टांद्रेचे आमदार विरेश बोरकर हांनी कुर्का बांबोळी वाठारात जावपी बेकायदेशीर कामां, पर्यावरणाची हानी आणि बेकायदेशीर रस्ते बांदकामाचेर खर आक्षेप घेतलाय. त्यांनी स्थानिक पंचायतींत आणि टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग TCP विभागाकडे संपर्क साधून या अनधिकृत बांदकामांचेर आणि झाडां कापापाचेर रोखडीच कडक कारवाई करपाची आणि बेकायदेशीर प्रकल्प बंद करपाची मागणी केली आहे. प्लॉटिंग करपाक सोदता फाल्यां हांगा कोण रावतले कितें हांगा 1 मीटर पासून सोडून ना डायरेक्ट रस्ते थंय बांदल्या. हेजेर कोणी वयरसून चडोन क्रॉस जावपाक शकता. हे रोड बांदता ते इट इज सो रिस्की की मिलिटरी हांगा जे मिलिटरी देश प्रोटेक्ट करपाक आसता हांगासल्यान कितलेशे इन्फॉर्मेशन ह्या मिलिटरी कॅम्पसांत आसता. फाल्यां कोणूय हांगासल्यान भितर घुसपाक शकता. फॉरेस्ट एरियान सद्याक आमी कुर्का गांवांत आसा आनी हांगा भितरल्यान फाटल्यान फॉरेस्ट एरिया आसा आनी दोंगर तुमी पळयता आसतलो आख्खो डेन्सली दोंगर आसा. ह्या दोंगराचे भितर आमकां इन्फॉर्मेशन गावली की हांगा रस्तो जाता म्हणून आमी मुद्दम पळोवपाक येयले आनी पळयत जाल्यार आमी भितर जेन्ना येयले तेन्ना हांगा आख्खे पोत्रे घातलेले आसा. व्हडले पोत्रे घातल्या आनी ते पोत्र्यांचे तुमी फाटल्यान आतां पळयल्यार हांगा व्हडलो हायवे कसो रोड बांदता. हांगा आतां ट्रक आमी धरला त्या सोलिंग घेवन येयला आनी त्या ट्रकाक हाडयला. तो सद्या रप्पा काय कितें सांगता तेजो ओनर म्हणटा. त्या ओनरान हांगा ट्रक घालता. ऑलमोस्ट 5-1 ट्रक आतां घातल्या म्हणटा तो आयच्या दिसा. आनी हांगा जो कोण सेक्युरिटी वॉटेवर कोण आसा हांगा तांकां काय खबर ना. कोण इंजिनियर आसा तेंय आमकां खबर ना म्हणटा ते. पेपर कांयच खबर ना. तो येतलो आनी कितें तसल्यो खबरी सांगता. पण आतां आमी तलाटी आसा आमच्या वांगडा आनी हांगा तुमी पळयता आसतलो ही जी गेट घातल्या गेटीचेर बीन बोर्ड कांय ना. विथआउट परमिशन हांगा सगळें चलना. सुप्रीम कोर्टाची क्लियर डायरेक्शन आसा की कितेंय समज लिगली काम करता नाल्यार तेजेर बोर्ड बीन मारपाक जाय, होर्डिंग मारपाक जाय आनी होर्डिंगाचेर फूल परमिशन्स डिटेल्स जी आसा ती मेन्शन करपाक जाय.